गोंयभर उटंगार 24 वरांत 6 इंच तेकलो 50, लोकजीण विस्कळीत, रस्ते शारांनी बुडटी, 70 केप्यां न्हंयांक हुंवार, धरणां अर्द्या वयर, अलर्ट 9 जुलय मेरेन अरिश्ट वेवस्थापन अलर्ट। प्रमोद सावंत सरकाराचे फाल्यां दुसरे इनिंगाचे 100 दीस, भौशीक कागाळी सोडोवंक खासा पोर्टल लागतले चालीक। सावंत सरकाराचे 100 दिसाचे, मोदी सरकाराचे 8 वर्साचे रिपोर्ट कार्ड तयार। राज्याचे अर्थीक सामाजीक उदरगतीत जाय उंचेल्यो शिक्षणीक संस्था भागीदार, गोंयच्या टॉप वेवसायीक शिक्षणीक संस्था बरोबर मुख्यमंत्र्याची पयलेच फावट बसका। ओबीसी आरक्षणाचेर सरकार मेरेर, ओबीसी आयोगाची डाटा दिवपाची तयारी, वेंचणूक आयोग म्हणटा वेळ ना, आता शक्य ना, सक्ती ना, कोर्टान निकाल दवरलो राखून। सरकार अधिवेशनाक कातर मारूंक सोदता, पोगो बिलाचेर चर्चा जायत, सभापतीच्या वक्तव्याचेर आरजी आक्रमक, गोंयकाराची व्याख्या विधानसभेत निश्चित करात, मागता आरजी। बार्देजात 3 स्पाचेर कारवाय, लिली, you आनी झा स्पा केले सील, जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा उपरांत बार्देज मामलेदार आनी पुलिसांची कारवाय, चौकशी सुरू। उटंगाराच्या पावसाक लागून उत्तर कन्नडात शाळा कॉलेजींक आज सुटी, उत्तर कन्नडात आसा पावसाचो अलर्ट। सावड्ड्या रेल्वे ट्रॅकार पडले झाड, वास्को कुळे ट्रेन बरोच वेळ उरली अडकोन, झाड काडून ट्रॅक केलो क्लियर। अटल सेतूच्या फोंडकुलावेल्यान जुवारी पुलाची टीम सादूर, मंत्र्यान इन्स्पेक्शनाक गेल्ले कडेन घेतल्यो सादूरकायेच्यो बारीकसाणी, सेतूचे दामरा सकयल्या लेयराचे दोश उघड, खासा रिपोर्ट। देशात कोविडाच्यो 13,086 नव्यो केशी, ऍक्टिव्ह केशी लाखावयर, फाटल्या 24 वरांत 19 जाण सोंपले, गोंयांत दिसाक 112 नव्यो केशी, सक्रीय केशी हजारा सकयल। अरिश्ट वेवस्थापन राज्यात ऍक्टिव्ह आसा, उत्तर दक्षिण गोंयचे जिल्लोधिकारी आनी खात्याचे संबंदीत अधिकारी नदर दवरून आसात, मुख्यमंत्र्यान घेतली टिमी बरोबर बसका। सरकार ब्रेस्ट कॅन्सराचेर करतलो जागृताय मोहीम, सुरवातेक दुयेंस सोदून काडप बरे, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन घेतली जीएमसी आनी भलायकी खात्याच्या दोतोरा बरोबर बसका। 14.02 केजी घरगुती एलपीजी सिलिंडर 50 रुपयांनी वाडलो, पावलो 1,667 रुपयाचेर, 5 केजी वाडलो 18 रुपयांनी, 19 केजी कमर्शियल सिलिंडर वाडलो 8 रुपया 50 पैशांनी। लक्झरी सेवा म्हालाचेर सीन गुड्सांचेर 28% सगळ्यात वेलो स्लॅब चालूच उरतलो, सरकारान केले स्पष्ट। कोविड ओमिक्रॉनाचो भारतात सापडलो नवो वेरियंट, विदेशी जाणकारांनी उक्तायलो हुस्को, भारत सरकार म्हणटा हुस्को करपाची परिस्थिती सध्या तरी ना। ट्विटर आड भारत सरकार वाजले, कंटेंट काडपा विशीं सरकाराचे अर्दीक ट्विटराचे कर्नाटकात आव्हान। ईडीची विवो मोबायल उत्पादन कंपनीचेर कारवाय, देशभरात विवोच्या 44 सुवातेंनी ईडीच्यो धाडी। नुपूर शर्माचेर सुप्रीम कोर्टाच्या जुईजान केल्ले टिका टिप्पणी वेल्यान वाद, जुईजांचेर टिका, सुप्रीम कोर्टान वक्तव्य फाटी घेवचें म्हूण निवृत्त जुईज ज्येश्ठांची कोर्टाक चीट। उपराष्ट्रपतीचे वेंचणुके खातीर अधिसुचोवणी जारी जाल्या उपरांत उमेदवारी अर्ज दाखल करूंक सुरू, 19 जुलय मेरेन मुजत। मार्केट फ्लॅट उक्ते. सेन्सेक्स 53,000 वयर, निफ्टी 15,850.